मोगाचेनो जेजू दिता सुडका आणि आशीर्वाद आसारे टीव्हीच्या कार्यक्रमाक तुमकां सर्वांक जेजू क्रिस्ताचे नवे हांव स्वागत मागता। क्रिस्तातय मोगाचेनो आज तुमचे मुखार देवाच्या आशीर्वादाच्या विशयान हांव उलोवंक आशेतां। देव आशीर्वाद असो देव मनशा कुळाक आशीर्वाद कसो देव जावन आसा। आमी पळयता देवान मनशाक ताजे सारकेसो रचलो आनी ताका फवती संगातीन फावो केलें। आदामाक आनी एवेक देवान प्रथम जावन आशीर्वाद केलें। हें सर आमी पवित्र पुस्तकांत आमी पळयता। तर आज देव खंडीत जावन आमकां आशीर्वाद कसो देव जावन आसा। आमी आशीर्वादान जिवोवचें, संतोशान जिवोवचें, सुखांत बळेकेन जिवोवचें देवाची योजना जावन आसा, देवाचे प्लॅन जावन आसा आनी देवाची खुशी जावन आसा। तर आज आमी कश्टांत नश्टांत समाधान नासतना, बळेकी नासतना, खंतींत भिरांतेंत आमी जियेता तर जाल्यार आज आमी देवाचे उतरां न्हू आमी पळया खंडीत जावन देव आमकां आशीर्वाद करता। जेजू क्रिस्त आमकां सुखां दिता, कित्याक म्हळ्यार ताणें आमकां आपण दिला। कश्टांत येले न्हू, वजन वयतलें न्हू, येया तुमी म्हजे सरशीन, हांव तुमकां विश्व दितलो म्हूण ताणें म्हणलां। खंडीत जावन ताणें आमकां आपण दिवना, हांव तुमकां कश्ट दिता, हांव तुमकां शिराप दिता, हांव तुमकां नश्ट दिता म्हूण सोन ताणें आमकां आपण दिवना। बगार जेजू क्रिस्तान दिलें आपण, येया तुमी म्हजे सरशीन, कश्टांत येले न्हू आनी वजन वयतलें न्हू। तर आज आमी देवाचे उतर थोडो वेळ आमी नियाळ करुया। देव कशें आमकां आशीर्वाद करता म्हणलें पवित्र पुस्तकांतून उत्पत्ती ग्रंथांतलें 32 चॅप्टर वर्स 22 to 29 हांव तुमचे खातीर वाचतां। तेच राती जाकोब उठलो आनी आपल्या बायलांक आनी दोगा साकरणींक आनी आपल्या 11 जाणां भुरग्यांक घेवन जबोक न्हंय उतारलो। तांकां ताणें पलतडी धाडली आनी तशेंच आपलें सगळें धन दिर्वें पलतडी पावयलें आनी आपूण एकलोच पाटी रावलो। तेन्ना कोण एकलो मनीस आयलो आनी उजवडटा पर्यंत ताचे कडेन ताणें लढाय केली। जाकोबाचेर जैतून आपणाच्यान जायना तें पळोवन ताणें ताज्या पेंगडाची एक मार दिलो आनी ताज्या पेंगडाची कील सुकली। त्या मनशान म्हळें, आतां पूण सोड, दीस उदेवून आयलो। पूण जाकोबान जाप दिली, तुवें म्हजेर आशीर्वाद गेल्या शिवाय हांव तुका वचूंक सोडिचो ना। तुजें नांव कितें विचारलें त्या मनशान। जाकोब ताणें जाप दिली। त्या मनशान म्हळें, ह्या फुडें तुजें नांव जाकोब न्हय, बगार इस्रायल, कित्याक देवा लागीं आनी मनशा लागीं तूं झुजलाय आनी जैतेवून जालाय। जाकोबान ताका विचारलें, उपकार करून तुजें नांव कितें म्हूण सांग। पूण ताणें ताका फाटी सवाल केलें, म्हजें नांव कित्याक विचारताय। उपरांत ताणें ताका आशीर्वाद दिलो। जाकोबाक देवान आशीर्वाद दिले। जाकोबाक 4 कारणां खातीर देवान आशीर्वाद दिले। जाकोबाच्या आशीर्वादाक कारण जाले 4 संगती हांव तुमचे मुखार उलयतां। भोव गरजेच्यो 4 संगती। पयलें आमी पळयता जाकोबाचें जिवीत बेजाराचें। घरांतून भायर आयलो तो, पयलें ताज्या भावाचें मळगड्याचो आशीर्वाद ताणें फसोवन खावन गेलो
एक दीस आमी पळयता एसाव रानां गेल्लो, शिकारी गेल्लो. पाटी येता आसतना ताका बरी भूक लागली. घरा वेता आसतना भाऊ जॅकोबान बरें कांड रांदलां, रुचीक कांड रांदलां आनी ताचो परंबळू एसावाच्या नाकाक येता आसतना भुकी लागली आनी बरो स्वाद आसलो. देखून ताणें म्हणलें हांव भुकेला, म्हाका तुवें रांदलें कांड दी जेवंक म्हणून. पूण जाकोब ताका म्हणटा तुवें म्हाका पयलें फर्मान करीजे, तुजे मळगडपणाचे आशिर्वाद तूं म्हाका दिताय म्हणून फर्मान करून तुवें सांगल्यार मात्र हांव तुका जेवण दितां. पूण एसाव म्हणटा मळगडपणाचे आशिर्वाद नेनासता, मुजितल्या मोरतेल्याक मळगडपणाचे आशिर्वाद कित्याक गे म्हणून ताका दिता आनी तो कितें करता गे म्हूण सांगल्यार भुकेल्या वेळार जेवण जेवता. उपरांत जॅकोबान पयलें बाबाक पसयलें, मोस केलो, मळगडपणाचे आशिर्वाद कान गेले. उपरांत एक दीस जाकोबाचो बापय इजाक म्हातारो जालो, दोळ्यांची दिश्ट ताजी गेल्ली. तो एक दीस मळगड्या पुताक एसावाक म्हणटा पळय म्हाका प्रायज जाल्या, मोरची प्रायज जाल्या, दोळ्यांक दिश्ट ना, हांव मोरचे पयलें तुका आशिर्वाद करचे, देखून तूं वचून रानां वचून शिकार करन, बरें रांदप करन, मांसाचें जेवण रुचीक जेवण करन, म्हाका वाडून दी आनी हांव तुका आशिर्वाद करतलो म्हणून. तेन्ना एसाव गेलो रानां घेता शिकारी करचे खातीर. बापायक एक बरें मांसाचें जेवण करचे इराद्यान वेता. तेदला आवयन रेबेक्कान ही संगती आयकली. बापाय इजाक एसावाचो मोग करतलो, कित्याक तो शिकारी बरें बरें रुचीक जेवण मेळटा म्हणून. आनी आवय रेबेक्का जॅकोबाची मोग करतली, कित्याक तो घरांत आसलो, घरांत घरचें सांबाळचें काम तो करनालो. बापाय एसावाचो मोग करता, आवय जाकोबाची मोग करता. अशें आसता आवयक कळ्ळें, बापायन म्हणलें उतार एसावाक तूं वचूं, हांव मोरचे पयलीं तुका ब्लेस करता, आशिर्वाद करता. इस्रायलाची एक रीत रिवाज आसली, बापायनी मोरचे पयलें मळगड्यांचेर आशिर्वाद उडोवचे, तांकां बेसांव दिवचे तले एक रिवाज. तशें आसता आवयक कळ्ळें आनी आवय येवन जाकोबाडें म्हणटा तुज्या बापायन अशें म्हणलां, देखून तूं वच, एक बोकरो हाडने, हांव बरें करून रांदून रुचीक जेवण दिता, तूं तुज्या बापायक दी आनी बापायचे आशिर्वाद करून घे म्हणून. पूण जाकोब म्हणटा नाका, बापायक एसावाची बरोबर वळखा, कित्याक म्हळ्यार ताज्या सगळ्या आंगांत मस्त लोवां आसात आनी तो म्हाका आपूण पळयतलो, आनी जर तर हांवें ताका मोस म्हणून केला तर जाल्यार आशिर्वादाच्या बदलेक म्हाका तो शिरप दितलो. म्हणटा आसतना आवय म्हणटा रेबेक्का शिरप दिल्यार म्हाका आसूं दी, हांव सांगल्या बरें तूं कर बेगीन वच म्हणून. येता आनी बरें करून मांसाचें जेवण करून एसावाचें मुस्तायकी न्हेसून बापाय सरशीन वेता आनी बापाय ताका पोटलोन दोन किस दिवन आशिर्वाद दिता. थंयसर रानां गेल्लो एसाव येता आनी एसाव येता आसतना बापायन म्हणटा हांवें येदोळूच जाकोबाक आशिर्वाद दिवन जाला, तूं म्हूण सावन हांवें ताका आशिर्वाद दिवन जालें आनी तुका आशिर्वाद दिवंक ना म्हणून. आतां हांगासर आमी पळयता एसावाक भारी बेजार जाता. ताणें म्हाका 2 बुटी मोस केलो, ताज्या नांवाक सरी जावन तो आसा. जाकोब म्हणल्यार नांवाचो अर्थ मोस करतलो, फसयतलो म्हणून, सप्लंटर, चीट करतलो म्हणून, मोस करतलो, अन्याय करतलो. ताणें पयले बटी म्हणजे जेवणा खातीर मळगडेपण आशिर्वाद म्हणजे तावन खान गेलें. आतां बापायचे आशिर्वादी ताणें म्हजे तावन खान गेलें म्हणून रागार जालो आनी ताणें सांगलें हांव म्हज्या भावाक हांव दिवशी मारतलो, फारीकपण खान गेलो, ताका सोडचो ना म्हूण सावन सांगचें आयकोन आवय आतां जॅकोबाक म्हणटा जॅकोबाक तूं घरांतून भायर सरून वच, ह्या शारांतून पयस वच, तूं म्हज्या भावाच्या लाबानाच्या घरा वच
थंयसर तूं वस्ती कर, कित्याक म्हळ्यार तूं हांगासर तुजो भाऊ तुजे फारीक फोन खान घेता. असली संगत जाकोबाची जिवीत. दुकान भरलें, कंतीन भरलें बेरेन तेनं. जाकोबाक आतां कित्याक हांवें मोस केला, बापायके मोस केला, म्हज्या भावाके मोस केला, म्हजो भाव आतां म्हजें तें फारीकपण खान घेता, म्हाका दिवशी मारतलो, हांव घरांत रावूंक जायना, देखून पॉयंट करता. गारसोन वेता, गारसोन वयन सबार कडेन वेता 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 ताजेच वाटेनी, ताजेच आलोचनांनी, ताजेच चिंतपांनी तो भोंवता भोंवता भोंवता. सगळ्यांनी ताजें पॉयंट करता, सगळ्यांनी पॉयंट करता. हर कडेन गेल्या थंय ताका सुटका ना, समाधान ना, संतोष ना, आशिर्वाद ना. सगळे रितीर तो स्ट्रगल जावन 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 हर एक वाटेनी ताका स्ट्रगल, हर एक वाटेनी ताका बेसाव ना. खंय गेल्यार सक्सेस ना, खंय गेल्यार सुटका ना, खंय गेल्यार समाधान ना. पूण एक दीस जाकोब उत्पत्ती ग्रंथ 32 चॅप्टर वर्स 22 आमी पळयता. राती जाकोब उठलो आनी आपल्या बायलांक आनी साकरणीक आनी आपली 11 जाणां भुरग्यांक घेवन जब्बोक न्हंय उतारलो. आनी एक दीस आमी पळयता सगळ्यां स्ट्रगल जावन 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 वेता आसतना सगळे कडेन पळोवंक गेले थंय ताका स्ट्रगल, खंय बेसाव ना, आशिर्वाद ना, सुटका ना, समाधान ना, भिरांत, कंत, बेजाराय, दूख, अडचणी, कश्ट, प्रॉब्लम आसाचे वयर प्रॉब्लम, अशें ताजें जिवीत, सलवणी, निराश, असले जिवितांत ते जिवन येता. एक दीस तांच्या जिवितांत, ताच्या जिवितांत हांगासर आमी पळयता ताणें एक निर्धार केलो, एक निश्चय केलो. जब्बोक न्हंय उतारलो, तांकां ताणें पोलतडी धाडले आनी तशेंच आपले सगळें धन दिर्वे पोलतडी पावयले आनी आपूण एकलोच पाटे रावलो. देवान जाकोबाक आशिर्वाद केला आमी पळयता 29 वर्स. 4 कारणां हांव तुमच्या मुखार हांव दिवंक आशेतां. जाकोबाक देवान आशिर्वाद करूंक 4 प्रामुख कारणां कितें म्हळ्यार पयलें जावन आसा हांगासर जब्बोक न्हंय उतारलो तो. बायलांक, साकरणीक, दान दिर्वे सगळ्यो मनजातींक, गोरवांक सगळें पलतडी ताणें पावयलें. जब्बोक न्हंय उतरून एकलोच तो रावलो. नंबर 1 रिजन, ही वॉज एलोन विथ गॉड. तो देवा थंय एकलोच रावलो. आज आमकां आमच्या जिवितांत आमच्या स्ट्रगलाक एक अंत जाय तर जाल्यार आमच्या सलवणीक, आमच्या कश्टांक, आमच्या कंत, बेजारायक, दुखांक, आमच्या स्ट्रगलाक, आमच्या प्रॉब्लेम्साक एक स्टॉप जाय तर जाल्यार, एक अंत जाय तर जाल्यार, अंतून आमी भायर येजे तर जाल्यार, अंतून आमकां सुटका मेळचे तर जाल्यार पयलें कारण हांवें देवा सांगता एकवट जावंक जायचे. देवा सांगता म्हाका पर्सनल जावन एक रिलेशनशीप जायचे. देवा सांगता म्हाका एक एकवट जायचे, अन्योन्यते जायचे, एक फेलोशीप देवा ते म्हाका जायचे. येतून मुसर देवाक सोन्नो सगळ्यांनी पॉयंट केलें, स्ट्रगल जालें, प्रॉब्लम वयर प्रॉब्लम, कश्टा वयर कश्ट आमी पळयता. पूण हांगासर आमी पळयता एक दीस ताच्या जिवितांत आयलो आनी ताणें सगळें फर्स्ट एक तीर्मान केलें. वय इतले दीस सगळें हांव म्हज्या बायल भुरग्यांक सांगता, म्हज्या बिझनेसांत, म्हजे दान दिर्वे, म्हजे बिझनेस, म्हजे फॅमिली, म्हजे सगळ्यांत, म्हजे म्हणल्यात एका बाउंड्रीच्या भितरत हांव स्ट्रगल जावन आसा. सगळो स्थान हांव सगळे म्हज्या कामाक दिता, सगळो म्हजो स्थान, म्हजो टायम, म्हजी एनर्जी, म्हजे बळ, म्हजे सर्वस्व हांव म्हज्या बिझनेसा खातीर घे, म्हजे कश्टांत हांव करसिता. पूण हातूंतल्यान आमकां ब्रेक थ्रू मेळचे तर जाल्यार, आमकां आशिर्वाद जायचे तर जाल्यार पयलें जावन आज आमी पळयता जाकोबान देवा सांगता एकलोच रावलो. त्या दीस सगळें ताणें पयस केलें. बायल भुरग्यांक तिशीन पावयलें, न्हंयच्या तिशीन पावयलें, दान दिर्वें, साकरणींक, गोरवांक सगळें ताणें त्या सायडीक पावयलें आनी तो देवा सांगता एकलोच रावलो. आज म्हाका
सुटका जायची तर जाल्यार देवाची गरज आसा. देव म्हज्या प्रॉब्लेमांनी व्हरतो देव जावन आसा. पिडेच्यानी व्हरतो देव जावन आसा. म्हज्या हर एकला कष्टा समस्याच्यांनी व्हरतो देव जावन आसा. तो सत्तेवंत देव, तो महिमेवंत देव. जेजून आमकां आपण दिला, येया तुमी म्हजे सरशीन, म्हाका सोडून तुमी कितेंच करूंक शकनात. आज जर तर तुका सुटका जाय, आज जर तुका आशिर्वाद जाय, जेजू थंय तुका एकवट जायचे. जेजू क्रिस्त थंय जिवंक जाय. जेजू क्रिस्ताक तुवें वळखूंक जाय. जेजू क्रिस्ताचेर तुजो बावर दवरूंक जाय. त्या जेजू थंय तूं येता तर जाल्यार सगळें तुजें पयस करून फर्स्ट प्लेस देवाक, देवा थंय पर्सनल जावन, एकलोच जावन देवा थंय तुज्या कश्टा खातीर, तुजे सलवणे खातीर, तुज्या प्रॉब्लेम्सा खातीर देवा संगे तूं उलय. मागणें कर. देव मागणें आयकोसो देव जावन आसा. देव मागण्याक जाप दिवचो देव जावन आसा. मागण्याक आशिर्वाद दिवचो देव जावन आसा. मागण्याक प्रतिफल दिवचो तो देव जावन आसा. आज देवा थंय आमकां एक फेलोशीप जायचे. देवा थंय आमी जिवंक जायचे. जर तर आमी देवा थंय जियेता जाल्यार पर्सनल देवा थंय फर्स्ट प्लेस तुज्या जिवितांत तूं क्रिस्ताक दिता ते जाल्यार, जेजू क्रिस्ताक तुज्या जिवितांत तूं ऑनर करता ते जाल्यार खंडी जावन तुका देव ब्लेस करता. खंडी जावन तुका सुटका दिता. कित्याक जेजून म्हणला, येया तुमी म्हजे सरशीन, कश्टांत येले न्हू, वावर वयतले न्हू, वजन वयतले न्हू, निरासांत आसले न्हू, दुखांत पिडेंत आसतले न्हू, तुमी येया म्हजे सरशीन, हांव तुमकां विश्व दिता. देखून देव जावन आसा, व्हरतो देव जावन आसा, सत्तेवंत देव जावन आसा, महिमेवंत देव जावन आसा. ताजेर तूं तुजो भरवसो जाल्यार खंडी जावन तुका निराश जावंक तो सोडना. तुजी तकली सकयल घालूंक तो सोडना. तूं तुजी तकली वयर उबारसो देव जावन आसा. तुका ऑनर करचो देव जावन आसा. तुजी तकली लजेक संपणूंक तो सोडचो देव न्हय. तो केदालाय तुका ऑनर करता, कित्याक तो मोग करता. देखून जेजून पवित्र पुस्तकांत दिल्लो उपादेश, पयलो उपादेश आनी व्हरतो उपादेश सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या सक्तेन, सगळ्या तुज्या मनान सरसभरा देवाचो मोग कर म्हूण सांगून. जर तर आमी देवाचो पयलो मोग करता तर जाल्यार आमच्या जिवितांत आमी देवाक टायम दिता तर जाल्यार, देवा खातीर आमी वेळ दिता तर जाल्यार, त्या देवा थंय आमी जियेता तर जाल्यार, ताजो मोग करता तर जाल्यार, ताजी खुशी करता तर जाल्यार, ताजी आज्ञा आमी संतोशान पाळटा तर जाल्यार, ताजे उतराक आमी मान दिता तर जाल्यार, ताजे उतरांक आमी विधेय जाता तर जाल्यार, रोमाकारांक बरयल्या पत्रांत 8व्या अध्यायान 28 म्हणटा, ताजो मोग करतल्यांक, ताज्या कुशेक काळजावन, ताज्या आपोण्याक काळजावन ताजो मोग करतल्यांक हर एक कार्या तो बऱ्या करतलो म्हूण पवित्र पुस्तक म्हणटा. आमच्या जिवितांत हर एक कार्या देव आमच्या बऱ्या खातीर करता. खंडी जावन जर तर तूं देवाचो मोग करता तर जाल्यार काळजान तुजो पयलो स्थान जेजू क्रिस्ताक तूं दिता तर जाल्यार, ताका मान दिता तर जाल्यार, ताजो मोग करता तर जाल्यार तुज्या कामांत तुका बेसाम येतात, आशिर्वाद दिता. तुजें काम तो ब्लेस करता, तुजें कान पियोन तो ब्लेस करता, तुजे बिझनेस तो ब्लेस करता, तुजी कूड तूं ब्लेस करता, तुज्या कुडीक तो बळायके दिता, कित्याक तो बळायकेचो देव जावन आसा. तुजे कुडीक तो देव जावन आसा, तुजे कुडीक तो वैज जावन आसा. ती कूड ताणें रचल्या, त्या कुडी खातीर ताणें ताकाच बलिदान जावन समर्पण दिलां. तुजे कुडीन ताली अस्कतकाय, तुजे कुडीन ताली सगळी पिडा ताज्या कुडीन ताणें खान गेला. कुर्सार ताणें बलिदान जावन समर्पण दिलां. तो गायलो, ताजे गाय, ताजे रगत तुजे पिडे खातीर, तुज्या कश्टां खातीर, तुज्या सुटका खातीर, ताजें बलिदान तुजे खातीर, म्हजे खातीर, आम्हा सर्वां खातीर क्रिस्ताचें बलिदान. जेकब हांव पळयता, सगळ्यान तो पैण केलें. खंय ताका सुटका मेळूंक ना, खंय ताका जैत मेळूंक ना, खंय ताका आशिर्वाद मेळूंक ना. पूण एक दीस आयलो, जाकोब पळयता आमी जब्बोक न्हंय उतरून ताणें सगळें बायल भुरग्यांक, साकरण्यांक, दान दिर्वें, ताजें सगळें गोरवांक उतरून तो देवा थंय एकलोच रावलो. आनी देवाक ताणें त्या दीस सोम्या, हांव तुका वळखता, तूं म्हाका जाय, तुजे विणे हांव कसलेंच करूंक शकना,
तुजेर म्हाका कितेंच करूंक जायना म्हणलें वळखून त्या दीस ताणें देवाक आपलो पयलो स्थान दिलें आनी देवान ताका ब्लेस केलें. दुसरें जावन आसा पळयता आमी देवान ताजे पेंगडाची कील सुकयली. पेंगडाक एक मार दिलो आनी ताज्या पेंगडाची कील सुकयली. पेंकाड सगळ्या कुडीक बॉल दिवन चिंतलो एक जागो जावन आसा आनी ते पेंगडे चित्त ताजे बॉल ताणें मोन सोडलें. कील सुकयली. कित्याक धांवताय तूं म्हाका सोडून धांवताय हांव नासतना सगळ्यांक तूं पॉयंट करताय इल्लें स्लो वच म्हणून. सेकंड रिजन जॅकब आशिर्वाद जावंक ही वॉज ब्रोकन बाय गॉड. ब्रोकन बाय गॉड. देवाक आमकां सामी समर्पण दिवची. देवान आमकां मोडूंक समर्पण दिवची. कित्याक देव आशिर्वाद करच्या खातीर आमकां सामे देवा मुखार आमी कळटे करचे. कळत्यांक देव आशिर्वाद करता. अंकारांक देव विरोध रावता. कळत्यांक देव आशिर्वाद करता म्हणून पवित्र पुस्तक सांगता. आमी देवा मुखार केदालाय कळटे जायची. आमचेच बुदून काय आमी जिवोवचें न्हय. देवाच्या वाटेनी देवाच्या आलोचनांनी देवाच्या मेटांनी आमी जियेतो जाल्यार खंडीत जावन आमकां आशिर्वाद आसा. तिसरें ब्लेसिंग आमी पळयता. तिसरें कारण देवान आशिर्वाद करूंक. पयलें कारण जॅकबाक देवान आशिर्वाद करूंक देवा सांगता तो एकलोच रावलो. देवा वटून ताका एक फेलोशीप. सेकंड देवा मुखार कळतो जालो. थर्ड कारण देवा विशयान ताका थान. देवा विशयान ताका थान. देवा विशयान तूं उर्बा आयली ताका. तूं म्हाका आज आशिर्वाद करनासतना हांव तुका वचूंक सोडना म्हणूं लागलो. आज तुवें म्हाका आशिर्वाद करचेत जॅकब म्हणूं लागलो. आज म्हाका आशिर्वाद जायत पुरो. म्हजे कश्ट म्हाका पुरो. म्हजी पिडा म्हाका पुरो. म्हजे दूख म्हजे बेजारेक आज एंड जायचे. आज तुवें म्हाका ब्लेस करचेत म्हूण सांगून आज आमकां थान जायची. देवा खातीर आमी जियेचे. देवा तूं म्हाका ब्लेस कर. देवा तूं म्हाका वयर उबार. देवा तूं म्हाका तुजे सेवेंत यूज कर. तुजे महिमे खातीर यूज कर. तुजो पाटलाव करूंक तुजो मोग करूंक तुजी बरी खबर हेरांक दिवंक तुजो मोग दिवंक तुजी साक्षान जेवंक म्हाका कृपा दे. बेसावन दी. म्हाका ब्लेस कर सोम्या. म्हजें घर ब्लेस कर. म्हजे तावन तुजी सुवार्ता प्रगट करचे. म्हाका आशिर्वाद कर. तुजी जाणवेन बर तुजो पाटलाव करूंक तुजी शुभ वार्ता तुजी बरी खबर हेरांक दिवंक तुज्या वाटेन हेरांक हाडूंक तुज्या राजाक हेरांक हाडूंक म्हाका तूं ब्लेस कर म्हूण सांगून ताणें मागणें केलें. आज आमकां देवा विशयांत आमकां तान जायची. देवा विशयान आमकां बूक जायची. हांव देवा खातीर जियेची. देवाची म्हाका गरज आसा म्हणलें हांवें अर्थ करून घेवंक जायची. चवथें जावन थंय तो देवदूत विचारता तुजें नांव कितें गे म्हूण विचारतना जाकब म्हणटा. चवथें कारण देवान ताका ब्लेस करूंक ऑनेस्ट यथार्थ. आज आमी यथार्थ जाल्यार देव आमकां ब्लेस करता. कितें म्हळ्यार जाकब म्हळ्यार नांवाचें नांव आतां म्हळ्यार मोस चीटर. ताणें ताज्या बापायक मोस केलो फसयलो. भावाक मोस केलो. जाकब म्हळ्यार ताजें नांव सर्त मोस मोस करतलो. पूण हांगासर आमी पळयता पयलें बापायन ताणें एसावाचें मुस्ताकी घालून येता आसतना तूं कोण म्हूण विचारतना एसाव म्हूण सांगलें. फटी मारलें ताणें जाकब म्हणून ना. पूण हांगासर आतां देवदूत विचारतना तूं कोण विचारतना हांव जाकब म्हळ्यार हांव पातकी. हांव मोस करतलो. हांव अन्याय करतलो. हांवें पाताक केला. वळखलो तो हांव जाकब म्हळ्यार हांव मोस केलो. हांव पातकी म्हूण सांगून ऑनेस्ट. आज हांव ऑनेस्ट जाता जाल्यार देव म्हाका ब्लेस करता. देखून थंय देवदूत म्हणटा तूं आसता न्हू जाकब न्हय इस्रायल म्हळ्यार देवाचो तूं मनीस. देखून मोगाचें न्हू आज आमकां देव ब्लेस करचो देव जावन आसा. जर तर आमी आणखी स्ट्रगल जाता जाल्यार जेजून सांगल्या उतराक आमी पाळो दिवन जेजू थंय या येया तुमी म्हजे सशीन हांव तुमकां विशव दितलो म्हूण सांग. देव तुमकां ब्लेस करून दी. देव तुमकां आशिर्वाद करून दी. भोव पवित्र मंगळा बापा जेजूच्या नांवान हांव तुका अर्गां दितां. तुका महिमा दितां. तुजी स्तुती करतां. हे कार्यक्रम
आयकतल्या अरेकल्प सुद्दां हांव मागता बापा तुजो सेवक जन जर तर कोणी कश्टांत आसात पिडेंत आसात तांकां तूं सुटका दी कश्टांत सुटका दी पिडेंत सुटका दी म्हणून मागता बळायके दी तांच्या जिवितांत समाधान दे तांकां आशिर्वाद कर तांचें जिवीत तूं ब्लेस कर तांच्या जिवितांत तुजी कृपा तुजी आशिर्वादाने तांकां बर म्हूण मागता हांव सोम्या तुजी सर्गेंचें दार उक्तें करन तांकां आशिर्वाद करन तांच्या मागण्याक प्रतिफल दी म्हणून मागता तुजे पुता जेजू क्रिस्ताचे नांवे आमेन आमेन.